भाग्यवंत कुर्साचे कुरवेन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मनांतली बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन। सोम्याच्या बोडव्यान मोरयेक बरी खबर हाडली आनी ती पवित्र आत्म्या वरवीं गर्भस्थ जाली। नमान मोरये कुरपेन बरले सोमी तुजे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजो। भाग्यवंते मोरये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन। अबळे सोम्याची साकर तुझ्या शब्दा प्रमाणे मुझे तें साव। नमान मोरये कुरपेन बरले सोमी तुजे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजो। भाग्यवंते मोरये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन। आनी देवाचो पूत मनीस जालो आनी आमचे मदें जियेलो। नमान मोरये कुरपेन बरले सोमी तुजे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजो। भाग्यवंते मोरये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन। भाग्यवंती देवाचे माये आम्हा पासत विनंती कर क्रिस्ताच्या बसवण्यांक आमी फवसावचे खातीर प्रार्थुया। येसोम्या बोडव्यान बरी खबर दिल्ले वरवीं तुज्या पुतान क्रिस्तान मनशापण घेतिल्ले आमी जाणा जाल्याव ताच्या कष्टा आनी कुर्सा वरवीं जिवंतपणाच्या आनंदाक आमी पावाशे तुजी कृपा आमच्या अंतस्करणांनी वोत म्हूण आमी मागतांव त्यास क्रिस्ता आमच्या सोम्या मारिफात आमेन। महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशी आदीं तशें सता आनी सदां सर्वता आमेन। महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशी आदीं तशें सता आनी सदां सर्वता आमेन। महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशी आदीं तशें सता आनी सदां सर्वता आमेन। देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गींचे दयेन म्हाका दिला तुजे ताबेन म्हजी मोत उजवाडाय म्हाका राख सांबाळ आनी सलय आमेन। सरल्ल्या भावार्थ्यां पासत मागणे ससनाचो विशेव दी तांकां येसोम्या आनी निरंतर प्रकाश तांचेर फांकून दी समाधानान ते विशेव घेवन दीत आमेन। सतमंतान देवाक सर पदवेदारा बापाक सर्गा आनी प्रितुमेच्या रसनाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्या पुताक आमच्या सोम्याक तो पवित्र आत्म्या वरवीं गर्भी सांबावलो आंकवार मोरयेतावन जल्मलो पोंस पिलाताकाल ताणें कस सोंसले ताका कुर्सार जोडलो तो मेलो आनी ताका निकेपिलो तो मेल्ल्या मदें देवलो तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवंत जालो सर्गार चडलो सर पदवेदार देवा बापाच्या उजव्याक बसला थंय तावन जिव्या आनी मेल्ल्यांची मनसुबी करूंक येतलो। सतमंतां पवित्र आत्म्याक कातोलीक पवित्र सभेक भक्तांचो एकतार पातकांचे बक्षाने कुडीचें जिवंतपण ससनाचें जिवीत आमेन। आमच्या बापा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं तुझे राज आमकां येवन तुजी कुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं। आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोंक दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां निवार। नमान मोरये कुरपेन बरले सोमी तुजे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजो। भाग्यवंते मोरये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन। नमान मोरये कुरपेन बरले सोमी तुजे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजो। भाग्यवंते मोरये देवाचे
माये आम्हा पाप्यांक खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मोरये कृपेन भरले सोमी तुझे सांगता स्त्रियां भितर तू सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेसो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पाप्यांक खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक जशी आदीन तसे सता आणि सदां सर्वता आमेन. दुखीचे मिस्तेर. पयलो मिस्तेर सोमी जेजू मळ्यांत मागतना रगत गामेता. गेसेमनी मळ्यांत जेजू रगत गामेलो पूण ताच्या कश्टामध्ये ताणें मागणें केलें. जेजू आमच्या पातका पासत रगत गामेलो पूण ताचे शीस न्हिदोवन पडले. तांचे पैकी एकल्यान ताका त्याच राती विकृत केलो आनी हेर ताका पोळण धांवले. जेजू आपल्या बापाचेर विश्वासलो, खुशी समजोंक मागण्या मुखांतर पेसाडलो. तरी ताच्या बापान ताचे वयली काल्स निवारूंक ना. बगार कुर्साचें मरण सोसूंक सर्गितावन देवदूत धाडून धैर्य दिलें. अशें ताच्या कुर्सा मरणा वरवीं मनशा कुळाक सडवण लाभता म्हूण जेजून स्पश्ट केलें. कश्ट मनशा जिविताचो वांटो तो आमी चुकोवंक जायना. ह्या पेद्रो बरी तलवार घेवन संपवेत म्हूण चिंतूंकय जायना. बगार दिंबेर पडोवन मागण्या मुखांतर सर्गी बापाची खुशी समजोन ते परी केल्ल्यांत आमी आमच्या कश्टांक अर्थ दिवंक शकता. मरणाचे की पाताक सड मारेकार देखून पातकाक मरोन सासणाचें जिवीत जोडी जाय तर आमी बापाच्या कुशेक खालतीमान घालूंक आसा. गेसेमनी मळ्यांत जेजून कश्ट सोंसले बरी आमी आमच्या जिणयेंत कश्टांक बली जाता. तर हे वेळी आमी देवाची खुशी समजोंक आनी कश्टा मुखांतर जेजूच्या नव्या जिवितांत वांटेली जावंक जेजू तावन प्रेरण जोडया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राज समका येवं, तुझी खुशी सरकार जाता तशीच संवसारान जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकल्ल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरिये कृपेन भरलेले सोमी तुझे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सोमी तुझे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सोमी तुझे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सोमी तुझे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सोमी तुझे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सोमी तुझे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सोमी तुझे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सोमी तुझे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सोमी तुझे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सोमी तुझे सांगता
सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशी आदी तशीच आता आनी सदां सर्वता आमेन. ये मोजा जेजू आमची पातकां आमकां बोगशी येम कोंडाच्या उज्यांतले आमकां निवार. सोमे सत्म्या सडकन तुजी काकुळतीची अधिगर्ज आसल्यांक सरगार वोन पाय. दुसरो मिस्तेर सोम्यान जेजू कांब्याक बांदून जेरबंदांनी मारतात. परबेच्या संदर्भार बंदिवना पैकी लोकांन मागलेल्या एकल्याक अधिपतीन सुटका दिवची दस्तूर आसा. त्या वेळार बाराबास नांवाचो एक कुख्यात बंदिवान आसलो. त्या वेळा भितर प्रधान याजकांनी आनी मतबाऱ्यांनी बाराबासाक मागीसय आनी जेजूक जिवीशी मारयसय म्हणून लोकांक पुसलायलें. देखून अधिपतीन दोगां पैकी हांवें कोणाक सोडून दिसय म्हूण तुमची कुशी अशें म्हणून तांचे लागीं विचारल्या वेळार बाराबासाक म्हणून तांणी जाप दिली. तर क्रिस्त म्हणटात त्या जेजूक हांव कितें करूं विचारलें पिलातान. तांणी सोमेस्तांनी जाप दिली ताका कुर्सार मार. पूण पिलातान विचारलें कित्याक कितें चूक ताणें केल्या. पूण ते आनीकी व्हडल्या ताळ्यान उपराट्यो बोबो मारन म्हणाले ताका कुर्सार मार. तो पिलात आपणाचें आनी कांय चलना बदलाक गडबडच चडटा म्हूण समजलो. देखून उदक घेवन सगळ्या लोकां समोर हात धुवन म्हणालो ह्या निरापराधी मनशाच्या रक्ताक हांव जबाबदार न्हय. तुमीच तें पळोवन घेया. सोबीत असलेल्या तुज्या जेजूचें पूण आमच्या पातका वरवीं आतां विद्रूप जाल्ले ते मुखामळ पळोवन अकलास भोगुल्ले दुखेस्ती माये मरिये जेजूची मिस्ती कूड कशें जियोवच्या कुरपेन जियेतना आमच्या आत्म्याक पातकाचें गाय जायनाशें ताळणेचेर जैत व्हरूंक तूं आमकां शिकय माये. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें राज आमकां येवं. तुजी कुशी सरगार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतलें आमकां निवार. नमान मरिये कुरपेन बरले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कुरपेन बरले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कुरपेन बरले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कुरपेन बरले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कुरपेन बरले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कुरपेन बरले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन.
आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले स्वामी तुझे सांगता स्त्रियां भितर तू सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापियांक खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले स्वामी तुझे सांगता स्त्रियां भितर तू सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापियांक खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले स्वामी तुझे सांगता स्त्रियां भितर तू सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापियांक खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले स्वामी तुझे सांगता स्त्रियां भितर तू सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापियांक खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक जशी आदीन तशीच आता आणि सदां सर्वता आमेन. ये मोजा जेजू आमची पातकां आमकां बक्षी येम कोंडाच्या उज्यांतले आमकां निवार सोमे सत्म्या सडकन तुजी काकुळतीची अधिगर्ज आसल्यांक सरकार वोन पाय. तिसरो मिस्तेर सोम्या जेजूच्या मस्तकार कांट्याचो मुकुट सांडसितात. तवळ शिपायांनी जेजूक राजांगणा भितर व्हरून ताचे भोंवतणी आपलो पंगड एकठांय केलो. उपरांत एक रक्ताबर वस्तूर ताका नेसयलें आनी कांट्याचो एक मुकुट विणोवन ताचेर घालो. उपरांत ते नमान कर्ण म्हणूंक लागले, नमान तुका जुदेवांच्या राया. आनी नळान ताच्या मस्तकार मारतले, ताचेर थिंपी उडयतले आनी दिंब्यो मोडोवन ताका नमस्कार करतले. शेकी ताची खेळकुळा कन्न जाल्या उपरांत तांणी ते रक्तांबर वस्तूर काडले आनी ताचेंच वस्तूर ताका नेसयले आनी ते ताका कुर्सार मारूंक व्हरून गेले. जेजू सर्गा संवसाराचो राय, देव सैमान तो सासणीक सर पदवेदार. सर्व जाणार ताच्या पाशां वेळी मनीस ताची खेळकुळा करतात. पूण जेजू मौन रावता आनी गर्वा वरवीं पडलेल्या मनशाच्या सैमाक लानविकायेची देख दिता. सैतान ह्या संवसाराचो अधिपती जावंक आपल्या दलाल्या मुखांत्र संवसारांतली पदवी आनी मान अपरसिता. मनशांकी पकड दौलतेक बली करून निमाणें तांकां तो निराशी करता. कित्याक मनशाच्या वैभवाच्यो वाटो ताका पायतात फोंडाक मात्र. पूण जेजू बरी लानवीक खालते जावन जियेतल्यांक सर्गाराजांत ताच्या सिंहासनार तो बसयतलो. आमच्या बापा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राज समका येवं, तुझी कुशी सर्गार जाता तशीच संवसारान जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकल्ल्यांक बक्षिता. तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरिये कृपेन भरलेले सोमी तुझे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजो. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापियांक खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सोमी तुझे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजो. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापियांक खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सोमी तुझे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजो. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापियांक खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सोमी तुझे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजो. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापियांक खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सोमी तुझे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजो. भाग्यवंती
भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनाती कर आता आणि आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले स्वामी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनाती कर आता आणि आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले स्वामी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनाती कर आता आणि आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले स्वामी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनाती कर आता आणि आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले स्वामी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनाती कर आता आणि आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले स्वामी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनाती कर आता आणि आमच्या मरणाचे काळी आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक जशी आदी तशीच आता आणि सदां सर्वता आमेन. ये मोजा जेजू आमची पातका आमकां बोक्षी येम कोंडाच्या उज्यांतले आमकां निवार सोमे सत्म्या सडकन तुजी काकुळतीची अधिगर्ज आसल्यांक सरगार वोन पाय. चवथो मिस्तेर स्वामी जेजू कालवार पर्वत पर्यंत कुरीस वोवन येता. जेजूच्या कांद्यार कुरीस दितात. कुरीस भोव चड बरादीक. जेजू फाटल्यान आमी चलोया. रायतो आमचो भोव बळादीक. वय जेजू आमचो बळादीक राय. ताचो कुरीस ताच्या अधिकाराचो राजदांडो. कुरीस घेवन कालवार पर्वताक ताणें सोमकाल्ली ती वाट आमकां राजमार्ग. जशें जेजू आमचे सोडवणे पासत कुर्साच्या राजमार्गान सोमकोन आमचो ससनीक राय जालो तशें आमी जेजूचे कुर्साचे वाटेन चलोवन सर्गाक पावया. कुर्सा वाटेर सिरनाचो सिमावन ताका आदार दिलो आनी जेरुसलेमाच्या स्त्रियांनी ताका बुजयलें. पूण ताणें विंचून काडिल्ले ताचे शिस मात्र ताचे कुर्सा वाटेर ताचे संगी नातल्ले. ते तांचो जीव वांचोवंक पळून दवरले. आमच्या जिणयेच्या कुर्सा वाटेर साहित्य सिरनाचे सिमांव आनी जेरुसलेमाच्यो स्त्रियो आमकां आदार दितात. ए भोव दुखेस्ती माये मोरये जेजू कुरीस वयतना तुजें मोवाळ काळीज कुडकें जाता अशें तुका भोगलें. पूण आमचे सोडवणे पासत तुवें ही दूख सोंसली. जेजून वयल्ल्या त्या कुर्साक आनी त्या कुर्साचे जडयेक आनी नालिसायेक आमचे पाताक कारण. मोरये माये जेजून पवित्र केल्ल्या त्या भाग्यवंत कुर्साच्या गुर्तान आमकां तूं आमच्या दुस्मानाच्या हातांतली निवार माये. आमच्या बापा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं. तुझे राज आमकां येवं. तुजी खुशी सरगार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकलेल्या बक्षितांव तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतलें आमकां निवार. नमान मोरये कृपेन भरले स्वामी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मोरये कृपेन भरले स्वामी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मोरये कृपेन भरले स्वामी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू.
जेजो भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापियांका तेर विनाती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले सोमी तुझे सांगता स्त्रियां भितर तू सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजो भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापियांका तेर विनाती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले सोमी तुझे सांगता स्त्रियां भितर तू सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजो भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापियांका तेर विनाती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले सोमी तुझे सांगता स्त्रियां भितर तू सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजो भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापियांका तेर विनाती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले सोमी तुझे सांगता स्त्रियां भितर तू सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजो भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापियांका तेर विनाती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले सोमी तुझे सांगता स्त्रियां भितर तू सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजो भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापियांका तेर विनाती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले सोमी तुझे सांगता स्त्रियां भितर तू सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजो भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापियांका तेर विनाती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले सोमी तुझे सांगता स्त्रियां भितर तू सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजो भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापियांका तेर विनाती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक जशी आदीन तशी सता आणि सदां सर्वता आमेन. ये मोजा जेजू आमची पातका आमकां बोक्षी येम कोंडाच्या उजांतले आमकां निवार सोमे सत्म्या सडकन तुजी काकुळतीची अधिगर्ज आसल्यांक सरकार वोन पाय. पांचवो मिस्तेर सोमी जेजू कुर्सार उमकाळून आपले माये मुखार प्राण करता. कुर्सार उमकाळचो जेजू ताच्या मिसावाचो शेवट आनी संपूर्णता परगटता. जिणेन तशें कुर्सार ताणें आमकां बापाचो मोग परगटलो आनी ताच्या शिकवणेक तो विश्वासी रावलो. कुर्सार तावन ताणें दुस्मानांक बक्षिलें आनी उजव्या सोराक सर्ग उगडापो केलो. शेकी कशें जिणेंत तशें मरणांत ताकाच ताणें बापाक समर्पिलो. जेजू आमचे पासत जियेलो आनी मेलो. तो दुबळो जावन कावणेर जल्मलो आनी स्वरा परी ताका कुर्सार खिळायलो. कुर्सामळी जेजून ताच्या आवयक मोरयेक आमकां दिल्या. कशें जुआंव दमदुतान मोरयेक आपल्या घराक घेतली तशेंच आमी मोरयेक आमची आवय म्हणून स्विकार करया आनी तिच्या जिणयेतावन देवाचो आनी पेल्याचो मोग करूंक शिकया. मोरी आमच्या कुटुंबाची राणी आनी पवित्र सभेची माता देखून तिचे तावन जेजूचे मुखामळ नियाळूंक आनी मायमोगाची जिणी जियोंक शिकया. अशें तिचे बराबर सर्गीच्या राजाचें सूख भोगच्या बरवशान ह्या यात्रीक संवसारांत फुडें चमकोवया. दुखेस्ती दुलोब मरये जेजू कुर्सार मरतना तुजी बोगणां कोण वर्णीत. जेजूच्या मरणा वेळी तूं उबी आसले बरी आमच्याय मरणाच्या काळी तूं विनाती कर आनी सर्गींच्या बापाच्या हाती आमच्या आत्मे ओपून दिवन प्राण करची कृपा आमकां लाभय माये. आमच्या बापा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं तुझे राज समका येवं तुझी कुशी सरगार जाता तशीच संवसारान जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी
आनी आमी आमचेर सुकल्ल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरिये कृपेन भरलेले सोमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजो. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनाती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सोमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजो. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनाती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सोमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजो. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनाती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सोमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजो. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनाती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सोमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजो. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनाती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सोमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजो. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनाती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सोमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजो. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनाती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सोमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजो. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनाती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सोमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजो. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनाती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सोमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजो. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनाती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशी आदी तशीच आता आनी सदां सर्वता आमेन. ये मोजा जेजू आमची पातकां आमकां बक्षी येम कोंडाच्या उज्यांतले आमकां निवार सोमे सत्म्या सडकन तुजी काकुळतीची अधिगर्ज आसल्यांक सरगार वोन पाय. नमान राणये काकुळतीचे माये नमान आमच्या जिवा अमृता आनी बरवशा तुका आमी उलो मारताव. आमी परदेशी येवेची बाळकां या दुखाच्या कोंडांत आसता अस्कार उस्कार सोड आमी तुका रुदान करताव. तर तूं आमचे शेकाये ते तुजे काकुळतीचे दोळे आमचे वयर परती आनी या परदेशा उपरांत तुजे कुशीचे सदैवी फळ जेजूक आमकां दाखय. ये दयाळी ये मोगाळी ये दुलोबी अंकवारी मरिये. भाग्यवंती देवाचे माये आम्हा पासत विनाती कर क्रिस्ताच्या बसवण्यांक आमी फवसवचे खातीर. सोमिया काकुळतामची कर सोमिया काकुळतामची कर. क्रिस्ता काकुळतामची कर क्रिस्ता काकुळतामची कर. सोमिया काकुळतामची कर सोमिया काकुळतामची कर. क्रिस्ता आयक आमकां क्रिस्ता आयक आमकां. क्रिस्ता दयेन आयक आमकां. क्रिस्ता दयेन आयक आमकां. सर्गींच्या देवा बापा
काकोळतामची कर देवा पुता संसाराच्या तारोका काकोळतामची कर देवा पवित्र आत्म्या काकोळतामची कर शांतिसीमा त्रिंदादी एकाच देवा काकोळतामची कर भाग्यवंती मोरये आमा पासत विनाती कर भाग्यवंती देवाचे माये आमा पासत विनाती कर भाग्यवंती अंकवारींचे अंकवारी आमा पासत विनाती कर ख्रिस्ताचे माये आमा पासत विनाती कर पवी सभेचे माये आमा पासत विनाती कर देव कृपेचे माये आमा पासत विनाती कर बहु नितळी माये आमा पासत विनाती कर खत नातले माये आमा पासत विनाती कर आपुट माये आमा पासत विनाती कर मोगा पात्र माये आमा पासत विनाती कर विचित्र माये आमा पासत विनाती कर शुभोदिनी माये आमा पासत विनाती कर रसनाराचे माये आमा पासत विनाती कर सडवणदाराचे माये आमा पासत विनाती कर भोशाणी अंकवारी आमा पासत विनाती कर माना पात्र अंकवारी आमा पासत विनाती कर परगटूंक फाव जाल्ले अंकवारी आमा पासत विनाती कर पदवेदार अंकवारी आमा पासत विनाती कर दयाळी अंकवारी आमा पासत विनाती कर विश्वासी अंकवारी आमा पासत विनाती कर नीतीच्या आरशा आमा पासत विनाती कर जाणवायेच्या सिंहासना आमा पासत विनाती कर आमच्या संतोषाच्या कारणा आमा पासत विनाती कर आत्मिक पलंगणा आमा पासत विनाती कर मान फावो जाल्ल्या पलंगणा आमा पासत विनाती कर भक्तीच्या अपरिमित पलंगणा आमा पासत विनाती कर गुप्त गुलोबा आमा पासत विनाती कर दाविदाच्या बुरसा आमा पासत विनाती कर गाडियाच्या बुरसा आमा पासत विनाती कर सुवर्णाच्या मंदिरा आमा पासत विनाती कर सोल्ल्याच्या आर्का आमा पासत विनाती कर सर्गींच्या दारवाट्या आमा पासत विनाती कर पांत्याफाराच्या नेकेत्रा आमा पासत विनाती कर पिडेस्तांचे भलायके आमा पासत विनाती कर पातक्यांच्या आश्रया आमा पासत विनाती कर दुखेस्तांचे बुजावणे आमा पासत विनाती कर क्रिस्तावांच्या आदारा आमा पासत विनाती कर पडव्यांचे राणये आमा पासत विनाती कर पात्रियार्कांचे राणये आमा पासत विनाती कर प्रवादींचे राणये आमा पासत विनाती कर अपोस्तलांचे राणये आमा पासत विनाती कर मार्तिरांचे राणये आमा पासत विनाती कर अंकवारींचे राणये आमा पासत विनाती कर सोमेश सांता भक्तांचे राणये आमा पासत विनाती कर सैंबाच्या खतावीण गर्भी संभवले राणये आमा पासत विनाती कर सर्गी घेतले राणये आमा पासत विनाती कर बहु पवित्र रोजारीचे राणये आमा पासत विनाती कर कुटुंबाचे राणये आमा पासत विनाती कर समाधानाचे राणये आमा पासत विनाती कर देवाचे शेळये संसाराचे पाप काढतेले बोगोस आमका येसोम्या देवाचे शेळये संसाराचे पाप काढतेले दयेन आयक आमका येसोम्या देवाचे शेळये संसाराचे पाप काढतेले काकुळत आमची कर तुझे ससाय काल ये देवाचे भाग्यवंती माये आम्ही येताव आमच्या गरसान आमच्या मागण्याचो बेपारवो करिनाका पण समेस्त विघ्नांतली आमकां सदांच निवार अनंत बरीत आनी सदैवी अंकवारी भाग्यवंती देवाचे माये आमा पासत विनाती कर क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फाव जावचे खातीर प्रार्थुया ये देवा तुझ्या एकल्याच पुतान आपले जिणये मरणा आणि जिवंतपणा वरवीं ससनाचे बचावेचे इनाम आमकां जोड दवरला भाग्यवंत अंकवार मोरयेचे भोव पवित्र रोजारीचे मिस्तेर आमी नियाळतना तांतू आटापिल्ल्याचो आमी पाटलाव करिसो आनी तांतू बसयल्ले आमी जोडिशें कर म्हण आमी तुजे लागीं परताव त्याच क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं आमेन. आता आमी देवाचें उतर आयकुया. सान लुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभवार्ता अध्याय 7 11 पर्यंत. हाचे उपरांत जेजू नाईन नांवाच्या एका शहराक गेलो. ताचे शीस आनी व्हड लोकां जमो ताचे संगी गेलो. शहराच्या दारवाट्या सरशी पावतना एक मेल्ल्या मनशाक मातेक पावंक म्हूण भायर व्हरतले.
मेल्लो मनीस आवयक एकलोच पूत, ती एक विधव. शहरांतल्या लोकांचो व्हड एक जमो तिचे संगी आसलो. सोम्यान तिका पळयतस ताचें काळीज कणवळायेन भरलें. रडा नाका म्हणालो तो. आनी मुखार सरून तंबाक ताणें हात लायलो आनी खांदेली थंयच उबे रावले. तवळ जेजून म्हळें, तरणाट्या, हांव तुका सांगतां, उठ. तवळ तो मेल्लो उठून बसलो आनी उलोवंक लागलो. जेजून ताका ताच्या आवय अधीन केलो. सोमेस्ता भियेली आनी देवाची स्तुती करन म्हणाली, व्हड एक प्रवादी आमचे मदें उठला. देव आपल्या परजेची भेट करूंक आयला. जेजू विशांतली ही खबर सगळ्या जुदेयांत आनी भोंवतणींतल्या सगळ्या गांवांनी विस्तारली. देवाचें उतर हें. मरणाचो पुरशांव वसो नासलो. एके विधव स्त्रियेचो एकलोच पूत मरण पावल्लो. ती विधव स्त्री आपल्या भुरग्या खातीर जियेल्ली. आज तिचो पूती अंतरतना ती कोसळाता. तिचे कश्ट केल्लो त्याग सॅक्रिफीस जेजू जाणा आसलो. तिका पळयताच जेजूचें काळीज कणवळायेन भरलें. ताका जिवंत उठोवन ताचे आवयक पाटीन दिलो. ते विधव स्त्रियेच्या दुखांत जेजून आपले आवय मरियेचें दूख ताणें देखलें. तो कुर्सार मरण पावतना ताचे आवयक कितले दूख भोगतले म्हूण तो जाणा आसलो. तसलें दूख ते विधव स्त्रियेन भोगिनाये म्हूण ताका तो जिवंत उठयता. हें केवल जिवंत उठोवची प्रक्रिया मात्र न्ही, पुनर्जिवंतपणाची कुणा. जिवंत उठयल्लो चरको एक दीस मरण पावतलो, पूण ससनाच्या जिविताक जेजू संगी पुनर्जिवन जावन उठल्यार ताका मरण आसचें ना. हेरांच्या कश्टा दुखांत आमी आमचेच कश्ट दूख नियाळया. हेरांक त्या दुखांतावन सोडोवया आनी तांकां सांगात दिवया. आमी तांचे संगी एक जावन आसाव म्हणलो बरवसो दिल्यार खंडीत जावन जेजू आमा सोमेस्तांक आपडटलो आनी ससनाच्या जिविताक उठयतलो. सा आंतोनीक नोवेनाचे मागणे. सांत आंतोनी आम्हा पासत विनाती कर. क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फावो जावचे खातीर सरस्परा ससनाच्या देवा, तुवें पादवाच्या भाग्यवंत आंतोनीक कर्या बावार्थाचो हुशार प्रसंगदार आनी गरजे आकांतांत आसल्यांचो तीर आसरो करून दिलोय. ताचो पाटलाव करून जेजूचो पाटलाव करूंक आमी शिकोव आनी सगळ्या आमच्या गरजांनी ताची मजत आमकां मेळोव. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो कोरो देव तुजे सवें पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससनाक. हे वर्त्या सांत आंतोनी, तुज्या मागण्या वरवीं मोर्न, सूख, अनवारा, देंवसार आनी सर्व तरांची वशाची पिडा पयसरता म्हूण उडास कर. तुजे मारिफात पिडेस्तांक भलायकी मेळटा. उसांबळ दर्ये थंड जातात. थंटे उठोवन चलतात. कुर्डे पळयतात. केप्पे आयकतात. मोने उलयतात. थोटे उठोवन चलतात. भायर पडिल्ल्यो वस्तू मेळटात. ल्हान व्हड तुजे कडेन मागतात आनी मागल्लें सर्व तांकां मेळटा. तुजे वरवीं अपाय ग्रासर नपैन जातात आनी आमच्या सर्व गरजांक तूं पावताय. सर्व पातयणी तुजेर दवरून तुजी कुमोक आमी मागतांव. इतले व्हडा आशेन आमी मागतांव तें सर्व आमकां जोड दिवन तुजी पदवी संवसाराक दाखय. हे निश्कळपणाच्या दव्या फुला, दुर्बळकायेच्या उंच देखी, कलतेपणाच्या नीज आश्र्या, भाग्यवंतपणाच्या परजळीक नेकेत्रा. हे अनंत बरीच सांत आंतोनी, देवपुताक तुज्या हातांत घेवचो स्वादीक उपकार तुका फावो जालो. तुजे कडेन परातून मागता. तुज्या पदवेदारा दाराकाल म्हाका काणगे. देवान तुका दिल्ल्या साबार देण्या पैकी असर्यांचे देणे विशेश. म्हजेर दया दवर आनी ह्या म्हज्या व्हडा गरजेन म्हाका पाव. सक्कड 11 मोग म्हज्या काळजांतलो पयस कर. म्हज्या पातकाची करी दूख आनी देवाचो आनी म्हज्या पेल्याचो व्हरतो मोग म्हाका जोड दी. आनी अशें ह्या जिणेंत विश्वासान सोम्याची साकरी करन तुजे संगता ससनाच्या ससनाक ताका वाकाणूंक
ताका बोगूंक आनी आशिर्वादीत करूंक सर्गाराजान म्हाका पावय. आमेन. पाप साहेबाच्या इराद्या खातीर सर्व आमी सांगाता मागया. आमच्या बापा सर्गेंच्या तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राज समका येवं, तुझी खुशी सर्गार जाता तशीच संवसारान जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकल्ल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनाती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशी आदी तशीच जाता आनी सदां सर्वता. आमेन. या तेर्साच्या भक्तीपणान सहभागी जावच्या सर्व आमच्या भावा भयण्यां खातीर आमी प्रत्येक तरान मागया. मोरी माई सर्वां खातीर जेजू लागीं विनवणी करून दी. सर्वेस्पर देव सर्वांच्या कुटुंबांत वर्ती बेसांवां धाडून दी म्हूण आमी आतां मागया. आमच्या बापा सर्गेंच्या तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राज समका येवं, तुझी खुशी सर्गार जाता तशीच संवसारान जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकल्ल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनाती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशी आदी तशीच जाता आनी सदां सर्वता. आमेन. नमान तुका सर्गारान ये आम्हा परदेशांचे माये आसांव पयणार मागता उपकार करती दुखी विघ्नां निवार. क्रिस्ता माये दर्या सुक्रा पावतो पयणार यांक पाव म्हाका पावतो पयणार यांक पाव म्हाका. नितळ निर्मळ सदां सांकवार पातकी बसनांक तुजो आदार. केल्यान देखून तुझ्या पोतान आमकां साल्वार रगत विक्रांत. आंकवार निर्मळ दर्या सुक्रा पाव तूं सर्पात्यांक पाव म्हाका पाव तूं सर्पात्यांक पाव म्हाका. मोगाळ पुता सोवे आंकवार मोरी आशिर्वाद दिव आमकां. भाग्यवंत कुर्साचे कुरवेन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मानांतली बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. आमेन.